नमस्कार. आज गोयचे फेस्त. आमी बडा उमेदीन सगळे गोंयकार गोयचे फेस्त सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या यादीस्त मनयता. म्हाका दिसता गोंयभरचे आनी गोंया भायरचे सगळे भावीक ह्या व्हडा उमेदीन फेस्ताच्या निमित्तान ओल्ड गोवा हांगासर दर वर्सा खूब मोठ्या प्रमाणांत येता आनी व्हडा उमेदीन हें फेस्त मनयता. बट कोरोनाक लागून अंदूच्या वर्सा हाजेर बंधन आयलां आनी चडशा लोकांक ह्या फेस्ताक योग मेळूंक ना. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या फेस्ताच्या निमित्तान जावपी नोवेना अंदू कोणाकूच एटेंड करपाक मेळूंक ना. बट तरी सुद्दां लायव्ह केल्ल्या कारणान आमच्या सगळ्या क्रिस्त भावा भयणींनी ती लायव्ह एटेंड केली आनी सेंट फ्रांसीस झेवियर हांची कृपा सदोदीच तांचेर अशीच उरची हें हांव तांच्या लागीं मागतां. आनी व्हडा उमेदीन मनोवपी हें फेस्त आज खूब कमी प्रमाणांत जरी जालें जाल्यार दर वर्सा ह्या फेस्ताची उमेद अशीच वाडत वयतली. हांव परत एकदां गोंयच्या सगळ्या भावा भयणींक ह्या फेस्ताच्या निमित्तान उनुनीत परबीं दिता. देव बरें करूं. गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताची आमच्या समस्त गोंयकारांक परबीं आयज दर वर्साक अनेक भावीक हांगा फेस्ताच्या निमित्तान येतात. ह्या वर्साक ह्या कोविडाक लागून तितली गर्दी जावप किंवा मोठे मीस जावप जरी शक्य ना जालें सुद्दां जाल्यार सुद्दां आयज आमी 3 तारखेक फेस्ताक सगळ्यांक परबीं दिता. गोंय साहेबाच्या फेस्ताक लागून गोंयाकच न्ही तर आख्ख्या इंडियेकच आख्ख्या वर्ल्डा म्हणल्यार हरकत ना. तो गोंयचो साहेब फेमस आसा आनी जे तेंचे कडेन मागतात ते तेंची इच्छा पूर्ण जाता म्हणटा अशें. आनी ताका लागून आयज भाविकांची वर्सां गर्दी हांगा वाडत आसा. ताका लागून हे वर्साक आयज अनेक भावीक अशे येवपाचे किंवा पूण हे कोविडाच्या हातून काही शक्य ना खरें. तरी देखून सगळ्यांक आमच्या गोंयची भाव भयणीक तशें बाकी समस्त गोंय म्हणजे जनतेक ह्या हाच्या फेस्ताच्या हांव परबीं दिता आनी सगळ्यांची जे कितें मनोकामना आसा देवानी पूर्ण करची अशें मागता. सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हणजे जाका आमी गोंयचो साहेब म्हणटा तेचें आयज फेस्त आसा. ह्या फेस्ताच्या निमित्तान हांव समस्त गोंयकारांक आनी सगळ्या जाती धर्माच्या सगळ्या लोकांक ह्या फेस्ताच्यो परबीं दिता. ह्या फेस्ता निमतान 25 तारखेच्यान नोवेना सुरू जाल्लीं आसा. ह्या नोवेनाक सुद्दां गोंय आसत पण गोंयच्या भायले लोक सुद्दां मोठ्या संख्येन ते दर्शन घेवपाक येतात. सबंद गोंयांतले जे लोक थोडे भायर आसात ते सुद्दां ह्या फेस्ता निमतान गोंयांत येतात. हे सगळें फेस्त ह्या वर्साचें सेलिब्रेट करता आसतना कोविड सारकी महामारी ही गोंयांत आसा, सबंद जगान आसा. आनी ह्या फेस्ताच्या निमतान ज्या तरेन नोवेनाक सुद्दां सोशल डिस्टन्सिंग मास्क वापरप अशें दवरिल्लें आनी बरेच जाणांनी तें नोवेना ही ऑनलायन वर्च्युअल पळयल्लीं. फाल्यां सुद्दां मोठ्या प्रमाणान एरवी भरपूर गर्दी जाताली पूण म्हाका दिसता ह्या वेळाचेर थंय तशें रिस्ट्रिक्शन घातिल्लें आसा. आनी आमी सगळे जाण मागुया
की ह्या फेस्ताच्या निमित्तान आता ही जी कोविड महामारी जी आयिल्ली आसा ह्या गोंयभरान देशभरान ही महामारी ती सगळी जे आमकां कंडिशनां आसात की सोशल डिस्टन्स पाळपाक जाय, फेस कवर घालपाक जाय, सॅनिटायज हात करपाक जाय, हें सगळें धरून हे आमी सगळे जाण तेचो सेलिब्रेट करपाक इनवॉल्व जावया इतलें करता आनी परत एकदां सगळ्या समस्त गोंयकारांक ह्या फेस्ताची परबीं दिता आनी म्हजे शुभेच्छा दिता. डिसेंबराची 3 तारीख आमच्या गोंयच्या साहेबाची आयज परब. ही परब अख्खें गोंय अख्ख्या वर्ल्डान कशें आमी सेलिब्रेट करता. आयज हे कोविडाक लागून पॅन्डेमिकाक लागून आयज आमच्या गोंयकार भाव भयणांक गोंय साहेबाचे परबेक एटेंड जावपाक मेळ्ळो ना आनी फिजिकली आयज मिसा आमी वचून आयकोंक आमकां गोंयकारांक मेळना. दूख जाता. पूण घराच रावन आमी सगळे गोंय साहेबाची परब आमी ही पाळपाक जाय. आमी गोंय साहेबाची परब आमी जाणा एकल्यान मानून घेवपाक जाय. पूण हे गोंय साहेबाची परब आयज ह्या फेस्ताच्या दीस ह्या फेस्ताच्या दिसाची परब गोंय साहेबाची परब हांव सगळे गोंयकार भावांक हांव ही एकल्याक गोंयच्या साहेबाची परबाची परबी दिता. आनी हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की गोंय साहेबान जे आमचेर हे पॅन्डेमीक ही जी पिडा आयज आख्ख्या वर्ल्डान येयलेली आसा आनी हीच हे पिडा जी आयज गोंयचो जायतो भाव भयणां ह्या दुयेंसान आयज सोंपलेली आसा आनी हें दुयेंस म्हणटा तें मारेकार सारकें. हांव आयच्या दिसाक गोंय साहेबा लागीं हांव मागतां तूं आमचो पाट्रोन, तूं गोंयच्या साहेबानूच हें आमची हें पॅन्डेमीक हें कोरोना व्हायरस काडून व्हरपाक शकता. जायते लोकांक जायते गोंयच्या भाव भयणांक जायतें दूख जालां. जायते भाव भयणां आयज सोंपोन गेल्या. म्हजो ओन भावूय सोंपोन गेला. हांव देवा कडेन मागतां जेन्ना फरेंच हे जर भाव भयणां हीच गोंया आसलीं जाल्यार गोंय साहेबाची परब आयज पाडटले आसले, सेलिब्रेट करताले आसले. पूण देवान ताका येलें. हांव सगल्यांक ताका देवा कडेन स्वर्ग राज मागता तेंच्या आत्म्यांक आनी संवसारांक आहा तांकां सुसेग आनी भलायकी मागता. आनी हेंवूय मागता की गोंय साहेबान हे आमचे आयज हे कोरोना व्हायरस हे जे येयलेलें आसा हे काडून व्हरचें आनी सगल्या भाव भयणांक सुखी आनी खुशालकायेन दवरचें हें सांगून आमी सगल्यांक आनी एक पावटी
हांव ही गोंय साहेबाची ही परब हांव सगल्यांक तुमकां दिता आनी देवा कडेन मागता सगल्या गोंय साहेबान ह्या जेजून आमकां सगल्यांक हे पिडेंतले वाटायचे राखचे सांबाळचे आनी सुखी दवरचे. गोंयचे साहेबाचे फेस्त आनी त्या निमतान फाल्यां दिसभर थंय देवाची मास जातली आनी ह्या निमतान हांव सगल्या गोंय साहेबाचे भक्त आसूं किंवा जे ताका मानतात अशे सगळे लोकांक गोंयचे जनतेक तशेंच भायर आसपी लोकांक सुद्दां ह्या निमतान सगळ्यांक परबी दिता शुभेच्छा दिता आनी सगळ्या कडेन मागता कारण कोविडाचे दीस आसात सगळ्यांनी प्रार्थने भितर किंवा जात्रेक यात्रेक भितर ह्या फेस्ता भितर सहभागी जातना सगळ्यांनी सेफ डिस्टन्स दवरून वावरचें आनी आपल्या कुयदाद घेवची आपली कारण परत थोडेशे केसीस देशा भितर हळूहळू वाडपाक लागल्या आनी हेजो एक परिणाम हांगा गोंयचे जे जावचो न्ही लोकांचे सगळ्यांक भक्तांक विनंती करता की तेंच्यांनी ह्या फेस्ताक सहभागी जावचे निश्चितपणे आनी सेफ डिस्टन्सिंग दवरून सहभागी जावचे. So
सर्वेस्पराची सेवा करा आनंदाची भक्ती करा सुखिता गावून भितर सोरा संतोषाने या देवा मुखार उल्लासाने सर्वेस्पराक वाखाणा सगळ्या मनशानो देवाक गायन करा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज व्हडे भक्ती बाबाडतान आनी कुशालकायेच्या उमाळ्यांनी आमच्या भोव आपुरबायेच्या गोंयच्या सायबाची भगिनी फ्रांसीस शावेराची परब समोरमूंक आमी एकठांय जाल्या. खेरीत भाशेन आयचे परबेक फाटले 9 दीस आमची ओत्मीक तयारी आमी करतना भगिनी फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आमी नियाळ केला. कोण परी भगिनी फ्रांसीस शावेर आपल्या जिवितान जेजूचो गोवाय जावंक वावुरलो, कोण भाशेन जेजूचो उर्बेवंत दर परगडणार तो जालो हाचेर आमी नियाळ केला. आनी आयच्या परबे सुमयार हो विशय आमी नियाळटाव. भगिनी फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय. तोच भगिनी फ्रांसीस शावेर आमकां सगल्यांक तेक आनी नमुणो ताजे भाशेन आमी ह्या संवसारांत जेजूचे गोवाय जावंक आनी जेजूचे गोवायातूय आमी जातल्या जाल्यार ताजे भाशेन जेजूचो खोल अणभव आमी घेवची गरज. जेजूच्या मोगान आमी पडची गरज. आनी असल्याच मोगान बरोन भगिनी फ्रांसीस शावेरान संवसाराक जेजू दिलो, ते भाशेन ताचे जिवितांची देख आमी घेवन ताचे पावलांनी पावल घालून आमी चलून आमी संवसाराक जेजू दिवंक ह्या मिसान भगिनी फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन आमकां जण एकल्याक देवाची कृपा आनी बळ मागून घेवया. आनी ही आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वपदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Christe eleison.
sorgi ani shanti tacia ishta sansari sorve spora deva sorgi charaya sorpod vidar deva papa ami tuka namaskar korta ami tuka din vasa tuja tor vojbova paso ami tuka vakanta somjan Jesu Krista Bapa ce ekliat sputa somjan deva ce sheli tu sansara ce pakatai amci kaklutko tumba pacha usmiak boslai amci magni ai kungi kitiak povitrat mia sangati Deu Bapa ce moimit Jesu Krista Eclosun povit Eclosu Ishor Eclosun Pormeshvor Prartuia Bapa udenticia locang Jesuci olog diung Bagion Franciscac tu venda harloi Anitaci vorbi desa desancia locang Tuce povitre sobin bitor घेतले त्यास आमच्या मोगाळ सोडवंडराची ओळख आमच्या काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासो आनी ताचेर बाबाड दवरतल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोष भोगू आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. एझिकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप 7 दिसां उपरांत सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला. म्हजें उतर तूं आयकताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान ताका शिडकाय. तुजेर आतां मोण पावलांच अशें एका खोट्या मनशाक हांव सांगीत आनी तूं ताका शिडकायनाय जायशी. खोटी चाल सोडून जिये म्हूण त्या खोट्या मनशाक तूं सांगिनाय जाशी जाल्यार तो आपल्या खोटेपणांत मरतलो. पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण तूं एका खोट्या मनशाक शिडकायशी आनी तोरी तो आपलें खोटेपण आनी खोटी वाट सोडिना जायत जाल्यार तो मरतलो. पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. प्रमाणीक मनीस प्रमाणीकपण सोडून खोटेपण करीत आनी हांव ताची परिक्षा करीत तर तो मरतलो. तुवें ताका शिडकावंक नाय म्हणटोच ताच्या पातकां पासत तो मरतलो आनी ताच्या प्रमाणीक कोरण्यांचो
आनीक उगडास उरचो ना पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो पूण पातोक कोरिना जावंक तूं प्रमाणीक मनशाक शिडकायशी आनी तो पातोक सोडून दीत जाल्यार तुजे शिडकावणेक लागून तो जीव उरतलो आनी तुंय तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब हे परी गावन जातलो. Soglia संसाराक पोचा शुभवर्तमान परगट करा. सगळी म्हणूया. सगल्या संसाराक पोचा शुभवर्तमान परगट करा. सोमेस्त लोकांनो देवाक वाकाणात सर्वय पोरजानो यावेक नावादात. जबाब सगल्या संसाराक पोचा शुभवर्तमान परगट करा. ओचोल मोगाची ताची थीर खुशी दोयाळ आमचो देव सासनांक विस्वाशी. जबाब सगल्या संसाराक पोचा शुभवर्तमान परगट करा. बागेवून पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशीन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणे हो कारबार म्हजे आदीं केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते होक सोडून हांव तें फुंकट परगट्टा, तातूंच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावं न्हय, सगल्यांक सोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्ता बराबर हांवूय असोक्त जालो. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. वचात आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोयात आनी सदांकाल संवसार सोरो पोरयान हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हणटा सोमी. Alleluia, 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 alleluia. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. तुमची सोवी आसूं.
मार्कू परमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या. इकरांक दिसती पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोसणेक शुभ वर्तमान पुरगटात. जो सत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जायत तो कास्तीचें फर्मोण घेतलो. सत मानतेल्या बरोबर ह्यो खुणा आसतल्यो. म्हज्या नांवान देवचार काडटलीं, 8 भासो उलयतलीं, सोरोप दोत्तलीं, आनी जीव काडपाचें कितें तीं पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बोरीं कोत्तलीं. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर सर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमितां उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान बाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या बाबां भयणीनो, फाटल्या ओयतुमराच्या म्हयन्यान आमच्या पाप साहेबान कार्लो आकुतीस ह्या 15 वर्साच्या तरणाट्याक भोक्तीवोन म्हूण परगट केलो. कार्लो आकुतीस देवान ताका जिविताची फकत 15 वर्सां फावो केलीं, पूण ह्या ल्हान जिवितांत आपूण भाग्यवंत जावंक तशेंच दुसऱ्यांकूय भाग्यवंत करूंक ताच्या काळजान आसलेलो आवंडो ताणें बाळगिलो आनी तेच दिशेन आपल्या जिवितांत तो जिवंक वावुरलो. हो तरणाटो आधुनीक तरणाटे भाशेन तो वाडलो. आधुनीक यंत्रांचो ताणें वापर केलो. द मॉडर्न मिन्स ऑफ कम्युनिकेशन कितें भाशेन तो कंप्युटर सेवी आसलो, कंप्युटर एक्सपर्ट आसलो. आनी होच ताजो गूण ताणें जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक ताणें वापरलो. ताणें एक वेबसायट उगडली. संवसारांत ज्यो युकरिस्टीक मिरेकल्स घडलेल्यो आसल्यो ताजो सोदपूस करून ताणें ह्या वेबसायटीचेर घातले. ताजे वरवीं ताणें जो मोग ताच्या जिवितांत जेजूचो आसलो हो मोग तो दुसऱ्यांक वांटूंक वावुरलो. ताणें जेजूक आपल्या जिविताचो माज आनी केंद्र केलो. ही मेड जीजस द सेंटर ऑफ हिज लायफ. आनी हेच भाशेन जेजूक आपल्या जिवितान खेरीज जागो दिवन ह्या जेजूचो बरी खबर जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरलो, दुसऱ्यांक जेजू सोरशें हाडूंक तो वावुरलो. बाबडीनो, आयज आमी सगळीं आमच्या आपुरबायेच्या गोंयच्या सायबाची परब आमी समरुमतांव. भगीन फ्रांसीस शावेर असल्याच जेजूच्या मोगान तो भरलो. आमी जाणा सुरवेक जेन्ना तो तरणाटो कसो आसलो ताचें मन संवसारी आसलें, पूण उपरांत देवाची उतरां ताच्या कानार सादल्या उपरांत आनी ह्या उतरांचेर ताणें नियाळ केल्या उपरांत आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजो आत्मो विबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. ही उतरां ताच्या काळजान रिगलीं. उपरांत ह्या उतराचेर ताणें नियाळ केलो. कितें भाशेन रेथिरा वरवीं ताणें ह्या उतरांचो ताका ओळख मेळ्ळो आनी एके भाशेन आपल्या जिवितान जेजूक आनी ताच्या उतराचो ताच्या काळजान मोग रिगलो आनी होच मोग संवसाराक दिवंक तो भायर सरलो. हे भाशेन बाबडीनो, भगीन फ्रांसीस शावेर जशें हांव सुरवातेच्या उतरांनी म्हणटालो, जेजूच्या मोगान तो भरलो. हो मोग ताका आतां थार दिना जालो. होच मोग तो दुसऱ्यांक वांटूंक
आपलो गांव देश सोडून तो उदेंतीची वाट ताणें दवरली. आमच्या गोंयांत तो आयलो. आमचें गोंय ताच्या धर्म परगडणेचो केंद्र कसो करून वेगवेगळ्या राज्यांनी जेजूक दिवच्याक तो भोंवलो. जेजूचो गोवाय जावंक तो वावुरलो. आनी हे भाशेन आपलें आख्खें जिवीत ताणें जेजूच्या मोगान सारलें. जेजूचो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक, जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक ताणें आपलो जीव ताणें करचिलो. आयज खेरीत भाशेन भाग्यवन फ्रांसीस शावेराची परब आमी मनयता तेन्ना भाग्यवन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय हो विशय आमी नियाळटा. दुबाविणें आयची परबेक तयारी करतना फाटले 9 दीस आमी कोण भाशेन भाग्यवन फ्रांसीस शावेर आपल्या जिवितान जेजूचो गोवाय जावंक वावुरलो तें आमी नियाळ्ळां. तर आमच्या जिवितान ताका आमचो नमुणो कसो घेवन ताच्या पावलांनी पावल घालून आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमी वावरुया. आनी बाबडीनो हें करूंक आयचीं 3 वाचपां आमच्या पावलांक उजवाड दिता. आयचें पयलें वाचप एजेकेल प्रवाद्याचें वाचप आमी आयकलां. जो एजेकेल प्रवाद्याक देवान कितें भाशेन इस्रायल पोरजेचो गोरण्याचो राखणदार जावंक नेमला म्हूण एजेकेल प्रवाद्याक थावें जालें. एजेकेल प्रवाद्याक देव म्हणटा म्हजीं उतरां तूं म्हजे पोरजेक सांगतलोय. आनी हेंच कार्य एजेकेल प्रवाद्यान आपल्या जिवितान ताणें पाळलें. देवाचो प्रवादी कसो देवाच्या नांवान देवाचें उतर ताणें इस्रायल पोरजेक परगट केलें. जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यवन पावलो जाणें जेजूक ताणें खेरीत भाशेन अणभवलो. जेजूचो मोग ताच्या काळजान रिगलो आनी होच मोग ताका थार दिनासलो. होच भाग्यवन पावलो म्हणटा शिव वर्तमान परगटो म्हणल्यार म्हाका एक वळवीक न्हय, तो जावन आसता म्हाका एक कायदो. जरी तर हांव शिव वर्तमान परगट करिना जाल्यार म्हजें खोटा. आमी जाणा भाग्यवन पावलो जेजूच्या मोगान तो बोल्ल्या उपरांत जेजूचो मोगाचो अणभव ताणें घेतल्या उपरांत जेजू पासो तो कितेंय करूंक तयार आसलो. जेजूची ओळख म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो, जेजू म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो, हेर सगलें म्हाका नुकसाण अशें तो म्हणटालो. आनी भाग्यवन पावलो आपल्या जिवितान एक जेजूचो नीज दर परगटणार कसो तो गांवांनी गेलो. जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक ताणें परगट केली. एक व्हड मिशनार तो जावंक पावलो. जाल्यार शिव वर्तमानान आमी आयकलां कोण भाशेन जेजून बापान दिल्लें काम सोंपपाच्या वेळार बापाची वेच्या आदीं आपली 11 शिसांक तो एकठांयता आनी तांकां आख्ख्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात, बरी खबर परगट करात म्हूण तो तांकां हो आदेश दिता. आनी जेजूचे शीस ही जेजूची आज्ञा ओळखून घेवन सगळ्या संवसाराक वेतात आनी जेजूची बरी खबर संवसाराक ते परगट करतात. आनी दुसरे परी आमकां शुभ वर्तमान सांगता सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमिता उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. हेच भाशेन भाग्यवन फ्रांसीस शावेर बाबडीनो हेच आपल्या जिवितान जेजून दिल्लें कार्य ताणें ओळखून घेतलें. बावतिजमा वरवीं आपल्याक देवान खेरीत भाशेन बरी खबर परगटपाचो ताका मिशनार शीस केला म्हूण ओळखून भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान हीच आपल्या जिवितान जेजूची आज्ञा पाळली. आपलो गांव देश सोडून उदेंतीक तो आयलो, आमच्या गोंयांत तो आयलो. आमच्या पुर्वजांक ताणें हें भावार्थाचें देणें फावो केलें. जेजूची बरी खबर ताणें परगट केली. जेजूचो काळजान जेजूचो मोग जो ताच्या काळजान शिजतालो ह्याच मोगाच्या उज्यान मनशाची काळजां ताणें पेटयलीं. एक व्हड धर्म परगटणार तो जालो. ताचे देखीन बाबडीनो आयज आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां देवलो मागता. ह्या वर्साचो गौळीक विशय आमकां हीच आज्ञा दिता, यू आर माय विटनेसीस, तुमी म्हजे गोवाय. हे जेजूचे गोवाय आमी आमच्या जिवितांत जावंक आमी वावरुया. पयली सुवातेर आमच्या घोराब्यांनी आमी जेजूचे शीस कशें, जेजूचे मिशनार शीस कशें, आमी जेजूची बरी खबर पयली सुवातेर आमी वडील कशीं, आमी आवय बापूय कशीं आमच्या भुरग्यांक आमी ती दिवंक वावरुया. जेजूच्या काळजान जेजूचो मोग आमी रिगोवया आनी भुरग्यांक तेंच भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूच्या मोगान भरून तांकां जेजूचे गोवाय जावंक आमी तांकां मार्गदर्शन दिवया, तांकां आमी वाट दाखोवया. दुसरे सुवातेर बाबडीनो आमच्या फिरगोजांनी
आमच्या फिरगोजांनी जायतो वावर करचो आसा. आमच्या बावतिजमाच्या दिसा तावन आमी जेजूचे गोवाय जाल्या, आमी जेजूचे मिशनर शिस्त जाल्या. हे आमचे कार्य आमी ओळखून आमच्या फिरगोजांनी हो जेजूचो बरी खबर परगटपाचो वावर, मिशनरी वावर आमी फुडें व्हरूंक आमी वावरुया. आमच्या समाजान आमी जेजूचे गोवाय जावया. जेजूची बरी खबर आमच्या समाजान आमी विस्तारुया. समाजान जे कितें वायट आसा ताचेर आमी निशेध मारुया. समाजान जे कितें बरें आसा तें आमी अदीक फुडें व्हरूंक आमी वावरुया. हे भाशेन जेजूचे गोवाय जावं आमच्या कुटुंबांनी, जावं आमच्या फिरगोजांनी, जावं आमच्या समाजान आमी जावन बागून फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी जेजूचे गोवाय, उर्बेवन गोवाय, कुशाल गोवाय, उदार गोवाय जावंक आमकां त्याच आमच्या गोंयच्या साहेबाचे विनवणेन देवाची कृपा आयच्या मिसांत मागून घेवया. मोगाच्या भावांभयणीनो, आमच्या बावतिजमाच्या दिसा हेच भाशेन आमकां हें भावार्थाचें देणें आमकां फावो जालां. ही भावार्थाचीं स्वता आतां आमी सांगाती सोबी माजार उचारुया. सोत मानता देवाक, सर पवित्र बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्मे वरवीं कोरबी संभावलो, आंकवार मारी तावन जल्मलो, पोंस पिलादा काल ताणें कोस सुसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सर पवित्र देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भोगतांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बागयोन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय हो विशय आयचे पोरबी सुमयार आमी नियाळ्ळा. तर आमच्या दिसा दिसपड्या जिवितान त्या जेजूचे उर्बेवंत आमी गोवाय जावंक हे वेळार आमची मागणी विस्वासान बापा मुखार दवरुया. पवित्र सुबेच्या वडिलांनी बागयोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचे नीज गोवाय जावन आपले पोरशेक नमुणे जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. सरकारी फुडाऱ्यांनी मनशांच्यो गरजो वळखून ल्हाना दुर्बळ्यांक नीत आनी तांचे होक तांकां दिवंक आनी अदीक करून श्रिस्ती सांबाळूंक पावलां मारूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. कोविड-19 पेस पिडेक लागून मुनीसकूळ बारी दुखवला आनी भियेला. असले वेळार बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवान आमकां राखूंक आनी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक बळ दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. ह्या समाजान नव्या वातावरणांत आमी सगोड जियेतना एकामेकाचें व्हडतेपण सांबाळून आमच्यो जबाबदाऱ्यो पाळून आनी दुसऱ्याचें खाशेलपण राखून जेजूचे गोवाय आमी ह्या समाजांत जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता हांव तुका. सोर पदवीदारा आनी काकलुसारा देवा, तुजे आख्खे रोसणेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय. संवसार भर
कोरोना व्हायरस पिडेखाल कोस्टवतेल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतांव ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोड सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशें येतांव. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागतांव. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Cirundia sove amci calza dovorta sukali duk soram kele Jesu tu kabedoida soram kele Jesu tu kabetoida utkacha tembiavori amka tuja gerofta kursacher tuji Jesu munshatarona kursacher tuji bori Jesu munshatarona. मोच्या बाबा बुडीनो हे आमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता दसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा सोन मनशांच्या तारोका आमा मनशां पासत कुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समोर पितांव. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक बागीन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावां भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावोवच्याक उतरान तशें जिणेचे सालीन शिवर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवीदारा आनी सासनांच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मानाक ही परब समोर मोग तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Povit, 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 dal baron so service por
संसार बोल्या तुझ्या वैभवा उत्सर्गित कासोयचो सर्वेस्पराची नावी येता कासोय उत्सर्गित कासोयचो. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गूड परगोटुया. सोम्या जेजू आमी होंडो खाता आनी कालशीतले पियेता. तितलेच पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी अजिविताचो उंडो आनी सुरवणेची काल तुका समोर पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्मू सायबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुवें इश्टा गोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दोयाकडे मागतांव. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिजो पुती बागयोन सुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्फ काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. बागयोन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय आयचे परबे सुमयार हो विशय आमी नियाळ्ळा. बागयोन फ्रांसीस शावेरान जे भाशेन जेजूचो मोग केलो आनी होच मोग मनशांक वांटलो. आमचे गोवायकींतल्यान हो जेजूचो मोग आमी दुसऱ्यांक वांटूंक जेजूनच शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज आमकां येवं,
आमची खोशी स्वर्गात जाता तशी संसारांचा आमचो दिसपट्टो गिरासाय सामकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालीम पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सबोसकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शेनोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या ससनांक आमेन सुमयाची शांती सदां काल तुमची सवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी स्मिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडा अनुरोगत आमी सेवंक वेतांव ती आमचेर सोट्टी आनी खास तडी नाजांव पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं हो जेसू आमचो सरवंडार जाका बागेन फ्रांसीस शावेरान संवसाराक दिलो इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं जावन आसांव सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगल्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटां तुजे सोरचिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका आमेन Gesù moja deva aunde tagiu chatuka Gesù moja deva aunde tagiu chatuka Gesù, soglec moci coli saiba, ditantuka, Gesù mocia deva. Thank you,
तुका जेसू म्हज्या देवा हांव नेतां घेवच्याक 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 तुका प्रार्थुया प्रितीच्या बापा बागीन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी पेटोय ताचे असले उर्बेवून धर्म परगटणार आनी वीरभोक्त आमचे मोदें उपसोय आनी आमी सगलीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वासी वावड्यांक तुवें बासायलां तें इनाम सोडूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. पयले स्वातेर देवाक आमच्या सुर्गीच्या बापाक हांव वाकाणटां दिनवासतां कित्याक ताणें आमकां सगलें बरेंपण फावो केलां. पयले सुवातेर ताणें आमकां हो भावार्थ दिल्लो आसा जेचो वरवीं आमी सगलीं जाणां त्या भावार्थान ताचो मोग अणभवलेलो आसा आनी अणभवीत आसा. ह्या वर्सा कोविडाक लागून एके वतीन सगळेंच काबार जालें. आदलें म्हणून हितून जिवीत आतां आमी ते भाशेन जियेना. हें आतां एक नवें जिवीत जशे भशेन एक घोवाचो कोणो जमनीत पडटा आनी तो मरोन दुसरे भाशेन तो पोत्तून जिवन जाता तेच भाशेन आमकां सगळ्यांक हें घडलेलें आसा. आनी ह्या नव्या जिवितान
देव आमकां केन्ना सोडिना म्हणून आमकां ही खात्री जालेली आसा. तर देवाक आर्गां दिता आसतना आमी देवाक भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा पासून आर्गां दिवया. कित्याक ताणें देवाचो मोग केलो, देवाच्या ताब्यान ताणें आपलें जिवीत दिलें आनी देवान ताका हांगसर आमचे सरशें हाडलो. आमच्या पुर्वजांक ताच्या जिवितांतल्यान हो मोग देवाचो ताणें उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान दिलो आनी हे परी आमकां सगळ्या जाणांक हाचो फायदो मेळ्ळलो आसा. ह्या भावार्थान आमी जियेता तर ताचे पासत आमी देवाक आर्गां दिवया. ताणें हो भावार्थ हाडला म्हणून. आनी आमी गोंयकारां सगळीं जाणां व्हडा खोशयेन हांगसर सदांच येताले हांव. पूण ह्या वर्सा कोविडाक लागून येवंक जावंक ना खरें, पूण मीस आनी ही सगळी हांगसर मांडावळ घडटा ती तुमकां घरा रावन सगळ्यांनी अणभवंक जाता आनी तुमी अणभवून तातूंत भाग घेतलेलो आसा आनी तुमचें जिवीत अदीक आनी अदीक खोलायेन तुमी सारलेलें आसा आनी ताचो परिणाम तुमच्या जिवितार घडलेलो आसा. तर भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा पासत हांव देवाक आर्गां दितां. आनी हे मीस प्रत्येक दिसा आमी एक डिनरीक मीस दिल्ले. 18 डिनरी म्हण हितून ह्या नोयनाच्या दिसांनी म्हण हितून ताणें भाग घेतलो. आयज फेस्ताचो दीस आनी आल्दोणची डिनरी ताणें हे मीस घेतलेलें आसा. आल्दोणचे डिनरीचे म्हण हितून वडील प्रमुख एक प्रतिनिधी कशे फादर तोमास लोबो आमचे बरोबर आसात. ताणें हें मीस आमचे पासून भेटयलेलें आसा. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या प्रवचनांतल्यान ताणें आमकां अदीक आनी अदीक उर्बा हाडलेली आसा. तांचे बरोबर ताणें दुसऱ्याय पाद्रींक जे दुसऱ्यो फिरगोची आल्दोणचे डिनरीन चलयतात तांकांय हाजीर केलेले आसा. तांची हांव आठवण करतां. तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तांकां हांगसर येवंक जायना पूण हे वतीन म्हणून हितून ओत्मीकपणी तरी ते हांगसर हाजीर आसात. आनी तांचे बरोबर तुमी सगळीं जाणां ह्या फिरगोचींनी जियेतात, वाड्यांनी आसात. तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. तर आल्दोणा म्हणून हितून फादर तोमास आसात. काल्वी मारियानो गोयस सोजा प्रोएन्सा, मोयरा अलेक्झांडर पेरेरा, नाशनोला फ्रांसिस्को शावियर फेर्नांडीस, ओलावली लिओ फेर्नांडीस, पेña de França Felicidad Mateus Siqueira, Omurfa Father George Aguirre, Salvador do Mundo Father João Fernandes. हांकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. हांगसरूच न्हय पूण प्रत्येक फिरगोजीन आनी कॉपेलांनी हीच मांडवळ सेवाधर्माची थिचोरी केलेली आसा. म्हणटच हांगसरूच फेस्त न्हय सगळ्याक हें फेस्त आतां ह्या वर्सा म्हण तो आमी समरवता. देवाक आर्गां दिवया. आयज आमी खेरीत भाशेन सदांच मागताले हांव पूण खेरीत भाशेन सगळ्या कोवीड जीं जावन मेलिल्लीं आसा, जीं कोण आजून कश्टवतात, जीं आजून भिरांतीत आसात, ह्या सगळ्या पासून मागलेलें आनी आमी सगळ्या पासून. दुसरें मीस आतां 7 जें जातलें तें त्या त्रिस्तां पासून. त्याच त्रिस्तांनी आमची भाशा खरेपणी जिवाळ धरलेली आसा इतलीं वर्सां आनी ते खूब प्रयत्न करतात. तर तांचें हें मीस आतां 7 जातलें. त्या उपरांत जेजुईट संस्था, जी संस्था भाग्योन फ्रांसीस शेवेरान इनासान स्टार्ट केल्ली, तीच संस्था हांगसर गोंयांत आसा ती तुमी जाणात. आनी आमी जेजुईट पाद्री हांगसर बाजिलिकेंत सगळो कारबार चलयता. तर आमचे प्रोविन्शियल फादर रोलन कोएलो ते मीस भेटयतले. आनी सांगे स्पॅनिश भाशेन मीस आसतलें 6 वरांचेर. पूण तें तुमच्यान टीव्हीचेर ओ यूट्यूब चॅनलचेर पळोवंक जाता. सो आतां फाल्यां सान कशें आसतलें? फाल्यां सान म्हण हितून 4 डिसेंबराची तर मिसां सकाळची 2 आसतलीं, 7 आनी 8. पूण आतां तुमच्यान त्या मिसांनी भाग घेवंक जाता. आतां पर्यंत आमी तुमकां म्हण हितून दिवंक नासलेली परवानगी, पूण आतां तुमच्यान येवंक जाता. 100 मनशांक म्हण हितून घेवंक जाता.
म्हणटच तुमच्यान हो कॉन्टॅक्ट नंबर दवरूंक जाता. तुमकां तो दिसतलो यूट्यूबाचेर आनी दुसऱ्या चॅनलांचेरूय. 9075212942 तुमच्यान रेजिस्टर करून मिसान भाग घेवंक जाता. आदोरासा ओ तुमच्यान उमांक येवंक जाता 9 ती 5 पर्यंत. तर सदां 9 ती 5 तुमच्यान उमांक येवंक जाता आनी मिसान वांटो घेवंक जाता. सुबेज तर आसली 8च्या मिसाक जाल्यार आमी आनी एकूय मीस 9 मागीर घेवंक प्रयत्न करतले. आयज परबेचे मीस 10:30 वरांचेर. परबेच्या मिसाचे येजमान जावन आसा आमचे आर्च बिशप फिलीप नेरी फेरांव आनी तांचे बरोबर एमेरिटस बिशप एलेक्स डायस ते आसतले आनी तांचे बरोबर हेर पाद्री आनी 200 आमी निवडलेले प्रत्येक फिरगोजींतले म्हणून तूं प्रतिनिधी आनी नेमके म्हणून तूं मंत्री आनी सिस्टरी आनी फादर्स तांकां आमी हांगसर आमंत्रण दिलेलें आसा. ही सगळी बंदोबस्त आमी वेवस्थीतपणी केलेली आसा. तांकां पास दिल्या हे भाशेन केल्या. हांव देवाक हारकां दिता. खरे कडेन मागोत आयलेलें आसा. आतांय नमस्कार. आज गोंयचें फेस्त. आमी व्हडा उमेदीन सगळे गोंयकार गोंयचें फेस्त सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या यादीस्त मनयता. म्हाका दिसता गोंयभरचे आनी गोंया भायरचे सगळे भावीक ह्या व्हडा उमेदीन फेस्ताच्या निमित्तान ओल्ड गोवा हांगासर दर वर्सा खूब मोठ्या प्रमाणांत येता आनी व्हडा उमेदीन हें फेस्त मनयता. बट कोरोनाक लागून अंदूच्या वर्सा हाजेर बंधन आयलां आनी चडशा लोकांक ह्या फेस्ताक योग मेळूंक ना. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या फेस्ताच्या निमित्तान जावपी नोवेना अंदू कोणाकूच एटेंड करपाक मेळूंक ना. बट तरी सुद्दां लायव्ह केल्ल्या कारणान आमच्या सगळ्या क्रिस्त भावा भयणींनी ती लायव्ह एटेंड केली आनी सेंट फ्रांसीस झेवियर हांची कृपा सदोदीच तांचेर अशीच उरची हें हांव तांच्या लागीं मागतां. आनी व्हडा उमेदीन मनोवपी हें फेस्त आज खूब कमी प्रमाणांत जरी जालें जाल्यार दर वर्सा ह्या फेस्ताची उमेद अशीच वाडत वयतली. हांव परत एकदां गोंयच्या सगळ्या भावा भयणींक ह्या फेस्ताच्या निमित्तान उनुणीत परबी दिता. देव बरें करूं. गोंयच्या साहेबाच्या फेस्ताची आमच्या समस्त गोंयकारांक परबी आयज दर वर्साक अनेक भावीक हांगा फेस्ताच्या निमित्तान येतात. ह्या वर्साक ह्या कोविडाक लागून तितली गर्दी जावप किंवा मोठे मीस जावप जरी शक्य ना जालें सुद्दां किंवा जाल्यार सुद्दां आयज आमी 3 तारखेक फेस्त फेस्ताक सगळ्यांक परबी दिता. गोंय साहेबाच्या फेस्ताक लागून गोंयाकच न्ही तर आख्ख्या इंडियेकच आख्ख्या वर्ल्डा म्हणल्यार हरकत ना. तो गोंयचो साहेब फेमस आसा आनी जे तेंचे कडेन मागतात ते तेंची इच्छा पूर्ण जाता म्हणटा अशें. आनी ताका लागून आयज भाविकांची वर्सान वर्सा गर्दी हांगा वाडत आसा. ताका लागून हे वर्साक आयज अनेक भावीक अशे येवपाचे म्हणजे येवपाचे किंवा पूण हे कोविडाच्या हातून काही शक्य ना खरें. तरी देखून सगळ्यांक आमच्या गोंयची भाव भयणीक तशें मागीर समस्त गोंय म्हणजे जनतेक ह्या आयच्या फेस्ताच्या परबी दिता आनी सगळ्यांची जे कितें मनोकामना आसा देवानी पूर्ण करची अशें मागता.
सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हणजे जाका आमी गोंयचो सायब म्हणटा त्याचे आयज फेस्त आसा. ह्या फेस्ताच्या निमित्तान हांव सबंद गोंयकारांक आनी सगळ्या जाती धर्माच्या सगळ्या लोकांक ह्या फेस्ताच्यो परबी दिता. ह्या फेस्ता निमतान 25 तारखेच्यान नवेनां सुरू जाल्लीं आसा. ह्या नवेनांक सुद्दां गोंय आसत पण गोंयच्या भायले लोक सुद्दां मोठ्या संख्येन ते दर्शन घेवपाक येतात. सबंद गोंयांतले जे लोक थोडे भायर आसात ते सुद्दां ह्या फेस्ता निमतान गोंयांत येतात. हे सगळे फेस्त ह्या वर्साचें सेलिब्रेट करता आसतना कोविड सारकी महामारी ही गोंयांत आसा, सबंद जगान आसा. आनी ह्या फेस्ताच्या निमतान ज्या तरेन नवेनांक सुद्दां सोशल डिस्टन्सिंग मास्क वापरप अशें दवरिल्लें आनी बरेच जाणांनी ते नवेनां ही ऑनलायन व्हर्च्युअल पळयल्लीं. फाल्यां सुद्दां मोठ्या प्रमाणान एरवी भरपूर गर्दी जाताली पूण म्हाका दिसता ह्या वेळाचेर थंय तशें रिस्ट्रिक्शन घातिल्लें आसा. आनी आमी सगळे जाण मागुया की ह्या फेस्ताच्या निमित्तान आतां ही जी कोविड महामारी जी आयिल्ली आसा ह्या गोंयभरान देशभरान ही महामारी ती सगळी जे आमकां कंडिशनां आसात की सोशल डिस्टन्स पाळपाक जाय, फेस कवर घालपाक जाय, सॅनिटायज हात करपाक जाय, हें सगळें धरून हे आमी सगळे जाण तेचो सेलिब्रेट करपाक इनवॉल्व जावया. इतलें करता आनी परत एकदां सगळ्या समस्त गोंयकारांक ह्या फेस्ताची परबी दिता आनी म्हजे शुभेच्छा दिता. डिसेंबराची 3 तारीख आमच्या गोंयच्या सायबाची आयज परब. ही परब अख्खें गोंय अख्ख्या वर्ल्डान कशें आमी सेलिब्रेट करता. आयज हे कोविडाक लागून पॅन्डेमिकाक लागून आयज आमच्या गोंयकार भाव भयणांक गोंय सायबाचे परबेक एटेंड जावपाक मेळ्ळो ना. आनी फिजिकली आयज मिसा आमी वचून आयकोंक आमकां गोंयकारांक मेळना. दूख जाता पूण घराच रावन आमी सगळे गोंय सायबाची परब आमी ही पाळपाक जाय. आमी गोंय सायबाची परब आमी जाणा एकल्यान मानून घेवपाक जाय. पूण हे गोंय सायबाची परब आयज ह्या फेस्ताच्या दीस ह्या फेस्ताच्या दिसाची परब गोंय सायबाची परब हांव सगळे गोंयकार भावांक हांव ही एकल्याक गोंयच्या सायबाची परबाची परबी दिता. आनी हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की गोंय सायबान जे आमचेर हें पॅन्डेमीक ही जी पिडा आयज आख्ख्या वर्ल्डान येयलेली आसा आनी हीच हे पिडा जी आयज गोंयचो जायतो भाव भयणां ह्या दुयेंसान आयज सोंपलेली आसा. आनी हें दुयेंस म्हणटा तें मारेकार सारकें. हांव आयच्या दिसाक गोंय सायबा लागीं हांव मागतां तूं आमचो पाट्रन,
तूं गोंयच्या साहेबानूच हे आमची हे पॅन्डेमीक हे कोरोना व्हायरस काडून व्हरपाक शकता. जायते लोकांक जायते गोंयच्या भाव भयणांक जायते दूख जालां. जायते भाव भयणां सोंपोन गेल्या. म्हजो ओन भावूय सोंपोन गेला. हांव देवा कडेन मागतां जेन्ना फॉरेन्स हे जर भाव भयणां हीच गोंयांत आसलीं जाल्यार गोंय साहेबाची परब आयज पाडटले आसले, सेलेब्रेट कोत्ताले आसले. पूण देवान ताका येले. हांव सगल्यांक ताका देवा कडेन एक स्वर्ग राज मागता तेंच्या आत्म्यांक आनी संवसारांक आहा तांकां सुसेग आनी भलायकी मागता. आनी हेंवूय मागता की गोंय साहेबान हे आमचे आयज हे कोरोना व्हायरस हे जे येयलेले आसा हे काडून व्हरचे आनी सगल्या भाव भयणांक सुखी आनी खुशालकायेन दवरचे. हें सांगून आमी सगल्यांक आनी एक पावटी हांव ही गोंय साहेबाची ही परब हांव सगल्यांक तुमकां दिता आनी देवा कडेन मागता सगल्या गोंय साहेबान ह्या जेजून आमकां सगल्यांक हे पिडेंतले वाटायचे, राखचे, सांबाळचे आनी सुखी दवरचे. गोंयचे साहेबाचे फेस्त आनी त्या निमतान फाल्यां दिसभर थंय देवाची मास जातली. आनी ह्या निमतान हांव सगल्या गोंय साहेबाचे भक्त आसूं किंवा जे ताका मानतात अशे सगळे लोकांक गोंयचे जनतेक तशेंच भायर आसपी लोकांक सुद्दां ह्या निमतान सगळ्यांक परबी दिता, शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यां कडेन मागता. कारण कोविडाचे दीस आसात. सगळ्यांनी प्रार्थने भितर किंवा यात्रेक भितर ह्या फेस्ता भितर सहभागी जातना सगळ्यांनी सेफ डिस्टन्स दवरून वावरचें आनी आपल्या कुयदाद घेवची आपली. कारण परत थोडेशे केसीस देशा भितर हळूहळू वाडपाक लागल्या आनी हेजो एक परिणाम हांगा गोंयचे जे जावचो न्ही लोकांचे. सगळ्यांक भक्तांक विनंती करता की तेंच्यांनी ह्या फेस्ताक सहभागी जावची निश्चितपणे आनी सेफ डिस्टन्सिंग दवरून सहभागी जावचे.